दोन व्हिडिओ हांवें आयज आयतारा 29 मार्च जवळजवळ 30 एक मिनटाचे आसात ते. लावड थिंकींग कशें ते ह्युमन सेक्शुअलिटी आनी ताच्या संदर्भातले शास्त्रीय ज्ञान, तत्वज्ञान, संकल्पना कितें आसात त्यो स्पश्ट केल्ल्यो आसात आनी आतां हांव आड पडला मातसो दनपारचो. आनी म्हजी विचार परंपरा, विचार मालिका, वन लायन ऑफ थॉट्स, लावड थिंकींग इज कंटिन्यूइंग, हें चालू आसा. आनी ह्युमन सेक्शुअलिटीच्या संदर्भान विचार करपाचें कारण जालें की ह्या कुडचड्याच्या एकंदर प्रकरणांतल्यान ताजी खूब चर्चा म्हणजे घटनेच्यार आदारीत खूब चालू आसा. पूण मनुश्याची प्रवृत्ती, एक ह्युमन टेंडन्सी आनी सामाजीक जी व्यवहाराची आमची एक भुमिका आसा तातूंत चड खोलान कोण वचूंक ना. म्हणजे आतां सद्या कुटुंब, आवय बापूय, भुरगो हाजेरूच सगळें केंद्रीत जाल्लें आसा की ताणें कितें तरी चूक केली, ताका बिगडायलो आनी कितें केलो, हें आमचें अशेंच चालू आसता की तितल्याच पुरतें उलोवपाचें, सामाजीक जबाबदारी विचार टाळपाचे, राज्याची धोरणाची चर्चा ना. म्हणजे जणू काय अशें की ते कुटुंब समाजाचो भागच ना कशें, आनी अशेंच सोडून दिवपाचें. दुसरी कितें केस जाली जशी मंदार सुर्लकर प्रकरणान लोकांनी विचारय करूंक ना की बाबा त्या वेळाचेर अशें कशें जाता. लोकांक आतां भुरग्याचें एका अपहरण करप, ताका मागीर ताची छळणूक करप, कोण आशिल्ले? तरुण भुरगेच आशिल्ले ते. आतां ते भितर आसात, तातले बेगीन थोडे सुटपाकय सोदतात, हिंदू आसाय, कॅथलीकय आसात. म्हणटकीच त्या वेळाचेर अस्वस्थता अशी जाल्ली, पूण विचारच कोणें करूंक ना की अपप्रवृत्ती जी आसा की किडनॅपिंग करचें, खंडणी मागची, पयशे करचे, ते उधळचे. म्हणजे ही कितल्याशा वर्सां पयलीं पासूनची विकृती आहा. ती विकृती मागीर गोंयच्याच समाजांतल्यान तयार जाल्ली विकृती न्ही ती. आनी ही विकृती आतां जी आमी ते सद्या जो पुलिसांच्या ताब्यान भुरगो आसा आनी ते रेकॉर्डिंग स्टेटमेंट बी ते सगळे तांत्रीक सोपस्कार चालू आसात. कांय दिसांनी ते सोंपतले. आनी सिद्धीनायक प्रकरणांतय बी अशें प्रेसान लावन धरलें म्हयनोभर आनी मागीर एकदम ठप करून ती फायलूच बंद जाली की ते बाबा खूब आतां ट्रॅजीक पद्दतीन जिचो अंत जालो आनी दुख्खद पद्दतीन ते रहस्य अजुनूय बी म्हणटा ते तशेंच उरलें. ते क्वेश्चन मार्क कसो जावन तुमकां. आनी तिजी तशी हत्या जावपा फाटल्यान किंवा अत्याचार जावपा फाटल्यान एक विकृती आशिल्ली. ती विकृती बी खंयच्या समाजांतल्यान तयार जाली, कशी जाली? हे सोसायटी ह्या अर्थान हांव म्हणटा, कित्याक समाजाचो अर्थ आज वेगळोच घेतात की ए समाज, बी समाज, बी. एक कोण गोमंतकी समाज, 41 किनशिप ग्रुप्स, आनी आमचे कडेन 5 जे रेसियल ग्रुप्स आसात ते नेग्रिटो, आतां एक कोण ना, ऑस्ट्रीक, इंडो युरोपियन्स आनी द्राविडियन्स, हे जे आमचे कडेन आसात. सायनो टिबेटन्स ना आमचे कडेन. तर हे गोंयची रचनाच अशी जाल्ली आसा की 16 लाख गोंयकार हातून वांटून गेल्ले आसात. 5 रेसियल ग्रुप्स, 8 ब्लड ग्रुप्स, 41 किनशिप ग्रुप्स किंवा जाती आनी पोटजाती, 41 जाती, पोटजाती, 5 वंश, हाजे भितर हे होमोसेपियन्स आमी वांटून घेतिल्ले आसात. जाल्यार ह्युमन सेक्शुअलिटीचो गोंयच्या समाजांतलो विचार करता आसतना हांवें सांगलें फाटल्या हातून की ग्रिकांनी आमकां केओसांतल्यान कॉस्मॉस जाता, गोंधळांतल्यान रचना जाता, डिसऑर्डरांतल्यान संघटन जाता, हो विचार दिलो ह्या 2 उतरांनी. जशें ताणें आमकां 2 बिंदू दिले, सुरवात आनी आदी आनी अंत, म्हणजे सुरवात आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा. तर आल्फा आनी ओमेगाच्या भितरूच ही चर्चा आमची चालू आसा. ओमेगा पॉयंट आमकां खबर ना केन्ना येतलो, कितें येतलो तो. वैज्ञानिकांचो शोध चालू आसा की वेन आमचे जर ब्रह्मांड जर एक्सपांड जाता आनी आतां ते 92 बिलियन लायट इयर्स इतलो ताजो आकार आसा. 92 बिलियन लायट इयर्स म्हणजे 3 लाख किलोमिटर ह्या स्पिडीन, सेकंदाक 3 लाख किलोमिटर ह्या स्पिडीन उजवाड 92 लाख वर्सांत खंय पावतलो, 92 अब्ज वर्सांनी खंय पावतलो, कितले डिस्टन्स, हें जर काडटलो जाल्यार 3 लाख तुमी आतां वर्साचे सेकंद काडचे पडटले आनी ते वर्साच्या सेकंदाक 92 मल्टिप्लाय करून 3 लाखान मल्टिप्लाय करतकीच जितले किलोमिटर येता तितले डिस्टन्स हे आमचे ब्रह्मांड आसा. आतां आमकां दिसता ते, ताजे भायले आमकां कितें आहा तें खबरूच ना. 92 बिलियन लायट इयर्साच्या भायर कितें आसा आमकां आमचें जें ब्रह्मांड आसा. आनीक हातूंत तुमकां 2000 अब्ज आकाशगंगा आसा,
2 ट्रिलियन मिल्की वेज, तातूंतली आमची एक गॅलक्सी, त्या गॅलक्सींतलो आमची सौर्यमालेंतलो आमचो ग्रह, त्या ग्रहाचेर 850 कोटी आमी एक जात आमची इंटेलिजंट, आमी खूब होमोसेपियन्स तातूंतलो एक कामत हांगा एक होमोसेपियन्स जो आज तुमचे कडेन उलयता आनी सांगता तुमकां की हे ह्युमन सेक्शुअलिटीचोच हो सगळो विचार गोंयांत करूंक जाय. ह्या ह्युमन सेक्शुअलिटीन गोंयकाराची सेक्शुअलिटी येता आनी गोंयकाराची सेक्शुअलिटी येता आसतना गोंयकारांनी आल्फा आनी ओमेगाच्या भितर आनी केओस आनी कॉस्मोसाच्या भितर आनी इरोस आनी पॅथोसाच्या भितर आनी मटेरियल डायमेन्शन आनी स्पिरिच्युअल डायमेन्शन हांच्या भितर कितें केलां, कितें करतात आनी कितें करपाचें आसा, पास्ट प्रेजेंट आनी फ्युचर, ही चर्चा ही चालू आसा आतां हांगा. हांव आड पडलां पुस्तकाच्या सांगातान हांव आड पडलां. दनपारां हांव आड पडटां, रेस्ट घेता, येवपाची गरज आसता, न्हिदून न्हीद येतकीच न्हिदपाचें. आड पडपाक जाय तेन्ना आड पडपाचें, अशी गोरडी घेवपाची, आड पडपाचें आनी हें सगळें चिंतपाचें, उलोवपाचें. चिंतपाक जाय, उलोवपाक जाय, नाल्यार मागीर कॅन्सल कल्चर तुमकां खबर आसा न्ही. हे इतले व्हिडिओ काडपाचो उद्देश आसा की मोन्यांनीच मारपाचो, हाका दखलच घेवपाची ना. अनुल्लेखाने मारणे मराठीन म्हणटात, कामत ना अनुल्लेखाने मारले म्हणजे एका पद्दतीन खून पाडला, बहिष्कार घालून. ताका उलोवपाकच दिवपाचें ना म्हणून उलयता. हे व्हिडिओज जे आतां चालूच आसा, मालिका ही एका व्हडल्या प्रोजेक्टाचो भाग आसा की केन्ना तरी अकस्मात कितेंय अचकीत जावन जें कांय म्हज्या हातान ना, आमी बरें जेवता खातात, आड पडटात, आतां पडल्यात तशें न्हिदतात, कांय कमी ना. पूण कितें, बॉडी इज लायक ए मशीन. दोळे म्हजे सारके चलना, दांत गेल्यात सगळे, कुडके जाल्यात दांताचे. डेंटिस्टा कडेन गेलो जाल्यार फक्त प्रयोग मशिनाचेर जातले, हांगा ड्रील मार, थंय ड्रील मार, हांगा इंजेक्शन मार, आनीक मागीर ताजे सायड इफेक्ट्स सगळे. म्हणजे आमी एकदां हातान पडले की आनीक दुयेंसां, एका दुयेंसा खातीर 10 वखदां खातीर सायड इफेक्ट जावपाक तेन्ना 100 वखदां, म्हणजे नवे रोग मागीर भितर सगळे आसा ते कुडीची वाट. त्या परसय बी प्राचीन काळान आदिमानवाच्या भशेन आंगार काडटाले. आमचे सगळे जाणटेल्यो बायलो बी खूब सहनशीलता दाखोवन आंगार काडटा. तशी म्हजी दुखणी बारीक सारीक जे आसता, ब्लड प्रेशर जावं आनी कितें जावं, पोटान दुखता, तकली उसळटा, सगळें आंगार काडीत आसा हांव. म्हणटकीच त्याच परिस्थितीन हे विचारय बी अशेंच हांव आतां उक्तेपणान सांगता, आंगार काडून सगळें दुख्ख आसा म्हजें, दैन्य आसा जें, सगळे तरेचे म्हज्या हेल्थ प्रॉब्लेम आहा ते कुशीन दवरून हांव हे विचार व्यक्त करता. कारण हें तल्लक आसा, हांगा भरपूर विचार आसा. एक सुपर कॉम्प्युटर कसो चलता हांगा, प्रचंड व्हेरी पॉवरफूल सुपर कॉम्प्युटर हातून भितर भरलां. 1 लाख पुस्तकां वाचून जे कंप्लीट नॉलेज आहा तें हातून भितर भरलां. लाखांनी जर्नल्स वाचून जे नॉलेज आहा तें हांगा आसा. आनी तातूंतल्यान हे सगळे कॉन्शियसनेस, मायंड, थॉट्स बी सगळे आतां भायर सरतात हांगाच्यान, हे भायर, आनी ते हांगा रेकॉर्ड जातात मशिनाचेर. म्हणजे हो इंटरफेस हाज्या भितर आनी मशिना भितरलो हो. आनी हांव ताजो एक स्मार्टली यूज करता. कित्याक म्हाका खबर आहा युट्यूबाचेर सगळे हांव मेल्या उपरांतूय उरतलें, ही मजा आहा न्ही. म्हणजे सगळे फ्रेंड्स आहात आनी कोण कोण आहात तांचे युट्यूब्स आहात ते ताचे, तांकां हांव मरच्या पयलीं सांगतालो, हे पळय अमको नांव सांगना, हे दवर मरे, सगळे तेजे रेकॉर्ड करून दवर मरे, सगळी वेबसायट कर, घाल मरे, ते मागीर नाल्यार आमकां सोदचें पडटलें. आयकूंकच ना, अशेंच गेले, कांय मेळना आतां रेकॉर्ड्स तांचे. वायट दिसता खूब, म्हाकाच सोदचें पडटा. हो म्हजो फ्रेंड आहा, तो म्हजो आनीक कोण आसा, सोयरो आसा आनी कोण आसा वळखीचो आसा, तांचे सोदून काडचे पडटात ते युट्यूबार घालपाक बी. म्हाकाय वायट दिसता की मनोहर बाब पर्रीकर म्हणजे लागींचे मित्र, पूण तांचे खुबूच म्हणजे मेळून हांवें काडिल्ले एक 15-20 व्हिडियोज मेळ्ळे म्हाका. इतलें दुख्ख जालें म्हाका, खूब काडपाक जाय आशिल्लें अशें दिसलें म्हाका. तांचे कडेन खूब अशें सांगपा सारकें आशिल्लें, सांगताले आनी कितें, पूण हांवें तितले डिटेलान व्हिडियो काडूंक ना. एक 15-20 व्हिडियो जे मेळ्ळा तेच म्हजे स्वताचे म्हणून, म्हाका बाकीच्यांचे वेगवेगळ्या फंक्शनांक बी डावनलोड करून बी ते व्हिडियो घालपाचे ना. म्हणटकीच इरोस आनी पॅथॉस, इरोस वेल्यान इरोटीक, कामुकता, काम आनी कामुकता, आनंद आनी आनंदी आसप, आनंदाचे विश्वासो. इरोस म्हणजे कामुकता किंवा सेक्सा कडेन ताजो डायरेक्ट संबंद येना, पूण इरोटीक हाजो संबंद येता कामुकते कडेन, सेक्शुअलिटी कडेन येता. पॅथॉस म्हणजे दुख्ख, म्हणजे आतां म्हाका बरें ना म्हळ्यार पॅथॉस, पॅथेटीक, पॅथॉलॉजी, हें पॅथॉस ह्या उतरांतल्यान सगळें हें आयलां. पॅथॉस, पॅथॉलॉजी, पॅथेटीक, तर पॅथॉलॉजिकल, हें सगळें पॅथॉसांतल्यान आयलां. दुख्ख, दैन्य, सगळे वेदना, जे कितें आमकां भोगचें पडटा तें सगळें पॅथॉसान येता. शोक,
दुःख, उद्विग्नता हे सगळें पॅथॉसान येता. वायटपणां, जिवाक बरें नासप, मनाक बरें नासप, सायकायट्रीक सायकोलॉजिकल सगळे डिसिजीस, सगळ्या तरेची दुख्खां, दैन्य, मॉर्बिडिटी, मॉर्टॅलिटी, मरण हे सगळें पॅथॉसान येता, दुख्खान येता. आनी आनंदान कितें येता? हांसप, खेळप, मजा करप, भोग घेवप, भोग, उपभोग, संभोग हे सगळें इरोसान येता. इरोटीक म्हणजे इरोस आणि पॅथॉस हे परस्पर विरुद्ध अश्यो प्रवृत्ती आसात आनी परस्पर विरुद्ध अशे तरेचे डायमेन्शन्स आसात. आनी हे ह्युमन सेक्शुअलिटीच्या संदर्भान आमी गोंयांतली ह्युमन सेक्शुअलिटी होमोसेपियन्सची 16 लाख होमोसेपियन्स गोंयांत रावतात. 16 लाख मनशाची प्रजातींतले लोक बायलां आनी दादले गोंयांत रावतात. तांचो एक एज पिरामीड आसा, म्हणजे 0 to 6, 7 ते 12, 13 ते अशे 18, 19 ते 25 असो एक एज पिरामिडूय आमकां मेळटा. खंयच्या एज ग्रुपान कितले सेपियन्स किंवा मनीस जातीचे लोक गोंयांत रावतात तेय मेळटात. हे मनीस जात जी आसा गोंयांतली, तांची सेक्शुअलिटी कशी कितें तयार जाता, कशी ती आतां डेवलप जाता. भुरगो जल्माक येता, चलो जल्माक येता, चली जल्माक येता, तांची कशी ती एक कॉमन खंय तरी त्या ह्युमन सेक्शुअलिटीचो एक फिजिओलॉजिकल एस्पेक्ट म्हणून पॅरंट टिचर्स असोसिएशन, प्रिन्सिपल, हेडमास्टर सगळ्यांक चर्चा जाता की दीज किड्स आर कमिंग ऑफ एज व्हेरी अर्ली. म्हणजे भुरगीं आज अकालीच तांकां समज येवपाक लागले. म्हणजे कितें जावपाक लागलां तर समज येवपाक लागल्या म्हणजे आज ऋतुस्त्राव जाका आमी मेन्स्ट्रुअल हें म्हणटात स्टेज जी आसा ती आज बरें खाण जेवण लागून हॉर्मोनल डिफरन्स हाका लागून चिकन बिकन जे खातात आनी तातूंतल्यान जे स्टिरॉयड्स बी वतात ते स्टिरॉयड्स भितर गेल्ल्या कारणान आतां चलयो ज्यो आसात तांकां आतां मेन्स्ट्रुअल पयलीं 12 ते 14 वर्सां जाता ते 10 ते 12 वर्सांचेर जावपाक लागला. म्हणून सगळ्याक एक भयंकर चिंता निर्माण जाल्या. तो एक सेक्शुअलिटीचो, सेक्शुअल अवेरनेसचो भाग आसता. कित्याक बॉडी आतां निसर्ग तयार करता न्ही, त्या मातयेची किंवा त्या बायलेची किंवा त्या चलयेची बॉडी तयार करता. वी कांट स्टॉप इट बाय गव्हर्मेंट सर्क्युलर अँड नोटिफिकेशन्स किंवा पेरेंट्स अँड टिचर्स असोसिएशनाचे रिझॉल्युशन दॅट द चिल्ड्रन इन गोवा फिमेल्स आर नाव हॅविंग अ मेन्स्ट्रुअल एज मच अर्लियर देन प्रिवियस जनरेशन. आमचो एक्स जनरेशन 14, 16, 18 बी वर्साचेर आमकां कळटालें की आमच्या भयणीक आनी कोणाक मेन्स्ट्रुअल बाबा स्टेज केन्ना सुरू जाली आमी पळयताले, कळटालें आमकां. आमचे इतले खुल्लम खुल्ला चर्चा जायनाशिल्ली. बश्टेपण जे म्हणटात हिंदू कल्चरा भितर आमच्या गोंयांत बश्टेपण, बश्टी बायल, हें बश्टेपण बी आयज मान्य ना कोणाकच. सरकारा पासून आज संस्था पर्यंत सगळे आतां मेन्स्ट्रुअल हायजिनाच्या बद्दल तर सगळे ओपनपणी उलोवंक लागले. पेपराचेर व्हडले व्हडले लेख बरोवपाक लागल्यात. खूब छापतात आतां हेर कितें. खूब तज्ञ तयार जाल्यात मेन्स्ट्रुअल हायजिनाचेर. तांचे चालूच आसता चर्चा. पूण हो फॅक्ट आसा, हो सेक्शुअलिटी कडेन गोंयांतल्या ह्युमन निगडीत आसा. की ज्या आमच्या यंग जनरेशन जे आज आतां 8वी 9वी 10वीन जर त्या मेन्स्ट्रुअल स्टेजीक ते पावल्या तांकां सेक्शुअल समजूय बेगीन येतली काय ना. तशें चल्यांचें आसता. प्युबिक हेअर डेव्हलपमेंट किंवा हे सगळें तांचे जे पेनीस डेव्हलपमेंट हे सगळें सुद्दां चल्यांची हड्ड्यावेली तुमकां आतां केस आनी खाडाचे केस मिशो येवप हेंय बी बेगीन आतां एक्सलेट जाल्लें दिसता. 12 वर्साचेर 11 वर्साचेरच मिसरूड फुटिल्ले, बारीकशी गालाचेर लव आयिल्ले तुमकां दिसतात. दादले चले दिसतात. हे एडल्ट्स म्हणजे एडल्टूडय बेगीन येवपाक लागल्या जनरेशन झेडा भितर. आल्फान आनीक बेगीन येतली. 7-8 वर्साचेरच मेन्स्ट्रुएशन जनरेशन आल्फा जी आतां 2010-12 नंतर जी जन्माक आयल्या तांचे भितर 7-8 वर्साचेर मेन्स्ट्रुएशन चलयांक आयले जाल्यार अजाप ना. तो एक निसर्गाचो चमत्कार न्ही, एक परिस्थिती आसा इवॉल्युशनरी. आमची सेक्शुअलिटी फिजिओलॉजिकल जशी इवॉल्व जायत आसा, उत्क्रांत जायत आसा, टॅक्नॉलॉजीक जावं, खावडीक जावं, बऱ्या न्युट्रिशनाक जावं, भायल्या तुमकां बदलांक लागून जावं, एंडोक्रायन डिसरप्टर्सांक जावं, वातावरणांतल्यान जी केमिकल्स येता ताका लागून जावं, पॉल्युशनाक लागून जावं, मायक्रोप्लास्टिक्साक लागून जावं, आमचो जेनेटीक जेनोमीक सगळो बदल जायत आसा. तो भुरग्यांचेर परिणाम जातलोच. जे नवे आतां गर्भ तयार जातात ते गर्भ मागीर ताजी हें जातकीच फिटस डेव्हलप जातकीच जी भुरगीं जन्माक येता ते हें घेवनूच येतली. हे सगळे जिन्स आतां अर्ली सेक्शुअल डेव्हलपमेंट, अर्ली ऑर्गन डेव्हलपमेंट, अर्ली सेक्शुअलिटी डेव्हलपमेंट म्हणटकीच हो आमचो इरोसचो एक भाग आसा.
तातूंतल्यान जर गोंयच्या समाजान आतां पयर जालो तसो पॅथॉस दुख्ख निर्माण जालें जाल्यार दोनी इरोटीक कल्चर आनी पॅथेटीक कल्चर किंवा पॅथॉलॉजिकल कल्चर जो आज ह्या भुरग्याच्या संदर्भान ह्या केसीच्या कुडचड्याच्या दिसून आयला, पॅथॉलॉजिकल कल्चर, क्रिमिनल पॅथॉलॉजी, सायकोपॅथॉलॉजी हांव म्हणटात ताका, ऑफ सेक्शुअलिटी. कुडचडीची केस म्हणजे सायकोपॅथॉलॉजी ऑफ सेक्शुअलिटी. आनी प्रश्न कितें, इज देर ए सायकोपॅथॉलॉजी ऑफ इरोटिसिझम, इरॉस इन गोवा? म्हणजे देर इज अ इरोटीक सेक्शुअल पार्ट ऑफ गोवा, की एक गोंयान हेल्दी आमचे कडेन इरोटीक कल्चर आसा? जाल्यार ताजो स्पिरिच्युअल डायमेन्शन कितें आसा, एथिकल आनी मोरल डायमेन्शन कितें आसा, हाजो विचार कोणें आनी केन्ना करपाचो? कशें करतले? म्हज्या सारक्या मनशाक तुमी थंय आपोवचेच ना न्ही हे चर्चा करता आसतना, इरोटीक आनी पॅथॉलॉजिकल हाजो इरोस किंवा पॅथॉसचो तुमकां कळचेच ना तें. हांव कितें उलयतां, कसलो हायपोथिसीस मांडटा, हांव कित्याची फोडणीशी करून सांगता, तुमच्या तकले वेल्यान बी वचचें ना. हांव सामक्या सोंप्या उतरांनी हें सांगूंक शकता तुमकां की मूलभूत विचार, फंडामेंटल इश्यू हो आतां कोण भुरगो आसा, कोण ताच्या हाका बळी पडली, हो एक इंडिविज्युअल आनी एक फॅमिली लेवलचो आनी एक ताज्या हातून वर्तुळांतले आसा तांचो विचार आसा. पूण गोंय एक वर्तूळ न्ही कुडचड्या पुरतें मर्यादीत. गोंय एका पृथ्वीवेल्या ह्युमन सोसायटीचो भाग आसा. थिंक ग्लोबली ॲक्ट लोकली अशें म्हणपीच लोक आज ही मिस्टेक करतात. पत्रकार, संपादक, टीव्हीचे एंकर, ते जग म्हणून खबरूच ना तांकां. आमी एक पृथ्वीचेर रावता आनी एक बाबा 8,50 कोटी लोक आमच्या भशेन आसात, हांकां कोणाक खबरूच ना. दे डोंट थिंक ग्लोबली. तांकां ह्युमन सोसायटीचो विचार खंयच ना. कुडचडें आनी कितें, एक दोन फॅमिली आनी तांकां तांच्या हातून पुलिसांनी रेकॉर्ड केले स्टेटमेंट, हो इतलोच विचार. जाली एक केस जाली, सोंपलें. असो विचार करपाचो नासता सायंटिफिकली. हे कित्यातच बसना. इथॉलॉजी म्हणटा त्या सब्जेक्टांनी बसना, सायकोलॉजी प्रांतांनी बसना, सायकियाट्री ह्या प्रांतान बसना, पॅथॉलॉजी ह्या प्रांत कित्यातच बसना. अशा तरेचे जे डिस्कशन लूज चालू आसा ते अर्थूच ना हाका काय. हे सामकें म्हणजे डिसमिसीव अशा तरेचें आसा, नैमित्तीक आसा. म्हणजे तें तितल्या पुरतें जावपाचें, विसरपाचें. मुळे फुडें आनी कितें तरी गँग रेप जालो की मागीर तें निर्भया केशी भशेन गाशीत बसपाचें. अख्ख्या भारतान म्हणटा ती एक चर्चा सुरू जाली निर्भया, कित्याक अत्यंत बिभत्स पद्दतीन, घृणास्पद, हिंसक पद्दतीन, पाशवी पद्दतीन, म्हणजे पशूंक सुद्दां आतां आमी तशें म्हणूंक शकना की असो गँग रेप आनी खूब म्हणजे विकृती पद्दतीन तें, म्हणजे आज ताजो उच्चार म्हणजे म्हणून तें इतलें आतां ताजी देशभर चर्चा जाली घाणेरडे आनी हिंसक पद्दतीन म्हणटात तशी ती. पूण मनीस जनावरच न्ही, ती जनावरच आशिल्ली. ती भशेन अत्याचार करपी निर्भया प्रकरणान बी आसात ती जनावरच. जनावराच्याच लेवलचेर मनीस होमोसेपियन जेन्ना वता सामको बेजीक लेवलचेर, ताका मागीर कसलेंच एथिकल, मोरल, स्पिरिच्युअल डायमेन्शन ताजें उद्वस्त जाल्लें आसता. त्या वेळाचेर तारतम्य उरना ताका बरें आनी वायटा भितर. म्हणटकीच हांगा हो जेंडर सेन्सिटिविटी बी हो इतल्या पुरतो इश्यू मर्यादीत उरना. ताका एक स्पिरिच्युअल डायमेन्शन आहा, ताका एक फिलॉसॉफिकल डायमेन्शन आहा, ताका एक मोरल डायमेन्शन आहा, ताका एक एथिकल डायमेन्शन आसा, आनी ताका सगळ्यांनी व्हडलें बायोलॉजिकल डायमेन्शन आसा. तें आमी विसरूंक शकना. ह्युमन सेक्शुअलिटी किंवा गोंयांतल्या ह्युमन सेक्शुअलिटीक एक बायोलॉजिकल डायमेन्शन आसा, आनी त्या बायोलॉजिकल डायमेन्शनांतल्यानच आमकां हें इरॉस, इरोटिसिझम, पॅथॉस, पॅथॉलॉजिकल, पॅथेटीक हाजो विचार करचो पडटलो.